Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आनी म्हाजी दोगां भुरगीं आहा पळय, एकटें इश्कोलाक सव्वे आसा, दुसरें जे एन व्ही काणकोण आठवेक आसा. आनी आयज तेजी एग्जाम आहली. आयज घरांक म्हाका नेटवर्क मेळना म्हणून हांव तेका आतां 5 किलोमिटर वचोन तेका 10:30 ती 11:45 सुद्दां हांव तेजी पेपर हें करून येयला. अशें करून आमकां त्या भुरग्यांचे खूब प्रॉब्लम जाता. ते बेगीचे बेगीन सरकारान तें करचें, भुरग्यांचे प्रॉब्लम सॉल्व करचे. आमी अशे दीस काडले की आमकां 10-12 दीस लायट ना, कंटिन्यू 10-12 दीस उदक ना. आनी आतां म्हटल्यार नेटवर्कूय आमकां 10-12 म्हयने म्हटल्यार जाता की आमकां नेटवर्क ना. भुरग्यांक खूब सफर करचें पडटा. ऑनलायन क्लासीस तांकां आसता, इवन म्हाजे ऑनलायन क्लासीस आसता, आमकां क्लासीस अटेंड करूंक मेळना. डायरेक्ट मोल्या मेळटा तितलोच, तेजे मदीं काय आमकां नेटवर्क ना आनी भुरगीं सगळीं सफर करता. हांगा पेरंट्सांनी लिटरली आपले पयशे जे खावपाचे आहा ते सेव करून भुरग्यांक मोबायल घेवन दिल्ले आसा, पूण तेजो कांयच यूज ना. भुरग्यांचे नेट पॅकाचे पयशे गेले, मोबायलाचे पयशे गेले, प्लस भुरग्यांक शिकोवकूय मेळना. सो हांव रिक्वेस्ट करता की मातशें हे बेगीच्या बेगीन सॉल्व करचें. घराच्या वयर, घराच्या कोनशाक, पोरसान, अशें खंय खंय कोनशाक बसल्यारूच मेळटा. आमी चेडे तरी कशें करून वयता, एक ट्रॅव्हलिंग करून हांगा थंय वयता, पूण चेडवांक भरपूर त्रास जाल्लो आसा. त्या खातीर आमी सरा कडेन मागता की हेजेर मातशें तेणें लक्ष घालचें आनी आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो. हय, 60-75 तरी आसा, कित्याक हो एक गांव जालो, दोन लागीं लागीं बारीक बारीक गांव. आतां रेंज मेळटले तुमकां गांवच्यान कितले पयस वयचें पडटा चलोन जावं खंय खंय पर्यंत रेंज मेळटा हांगासर? मोस्टली आमकां एक हायवेर गेले 5 किलोमिटर इतले पयस आमकां कोता येना न्हू की पावसाचे दीस छत्री कॅरी करतलो काय तूं मोबायल कॅरी करतलो, बुक्स कॅरी करतलो, बॅग कितें म्हणून कॅरी करतलो. आमचे हांगासर सर हे काजुमाळ, हे काजुमाळ गांव हो आमचो आनी एक गांव आसा त्या सायडीन वाडो आसा माकडयेन, थंयची चेडवां मायनीर वचोन बसतात. आमदारा कडेन पावलो आसा, सीएमा सुद्दां आमी सांगलें आसा आनी मेन तांचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर बी आसा तांकांय आमी फोन करून सांगलेले आसा.